आमचे सगळे हजर आसात पाणीर फिरगेचे विकार आमचे आत्मीय वडील माणिक बाब विक्टर डिमेल्लो तांकां तुमचे सर्वांचे तर्फेन म्हाका असो येवकार मागता आनी आतां आमी ते सगळे ह्या कार्याक देवाची कृपा बरी माया मुखार मागून घेवया. बापाचे पुताचे आणि पवित्र Laman beregir pemurlei sumitu je sangata sremitar du sudev ani sudev fall jogushi che so Bagim ridot me mo pyanga tini karata nim chamanna chakalirami Laman beregir pemurlei sumitu je sangata sremitar du sudev ani sudev fall jogushi che so Bagim ridot me mo pyanga tini karata nim chamanna chakalirami Laman beregir pemurlei sumitu je sangata sremitar du sudev ani sudev fall jogushi che so Bagim ridot me mo pyanga tini karata nim chamanna
कळीरामे लमान बरे कृपेमुरले समी तुझे संगाता श्रेमी तर तू सुदेव आणि सुदेव फॉल चुकुशीचे जेजो बगे मृदात्मे मोप्यांका तीनी कराता निमचा मन्नाच्या कळीरामे लमान बरे कृपेमुरले समी तुझे संगाता श्रेमी तर तू सुदेव आणि सुदेव फॉल चुकुशीचे जेजो बगे मृदात्मे मोप्यांका तीनी कराता निमचा मन्नाच्या कळीरामे महिमा पाणी पुतानी पवितात्म्या सुदान सुदान सुवता ए मुशा जेजो आमशिबत काम कबोशी अंकरचाव चंटल्या कानिवाच वाचमे सत्म्या सडकदी करसल्यात्म्या सरगारवर नो पाय दुसरं मिस्तेर सोमे जेजो सरगा सोडता आमच्या बापा सगळींच्या तुझे नाव पयस जावन तुझे राजम कयोंक तुझे कुशी सगळा जाता तशी संसारान जावं आमचो दिसपडतो ग्रास आजून खाली आणि आम्ही आमचे या मुक्षिता तशी आमची पत्काम बगो सरेम का तळेम को दिनका पुनर्प्रेम धन्यवाद नमन मरे कृपें बोले समी तुझे संगता सी अंबित तू सदैव सदैव पॉल तुझे कुशीचे जेजो भगेंद्री दाज में मोप्या का तीनी कराता निमचा मन्नाच्या कळीरामे नमन मरे कृपें बोले समी तुझे संगता सी अंबित तू सदैव सदैव पॉल तुझे कुशीचे जेजो भगेंद्री दाज में मोप्या का तीनी कराता निमचा मन्नाच्या कळीरामे नमन मरे कृपें बोले समी तुझे संगता सी अंबित तू सदैव सदैव पॉल तुझे कुशीचे जेजो भगेंद्री दाज में मोप्या का तीनी कराता निमचा मन्नाच्या कळीरामे नमन मरे कृपें बोले समी तुझे संगता सी अंबित तू सदैव सदैव पॉल तुझे कुशीचे जेजो भगेंद्री दाज में मोप्या का तीनी कराता निमचा मन्नाच्या कळीरामे नमन मरे कृपें बोले समी तुझे संगता सी अंबित तू सदैव सदैव पॉल तुझे कुशीचे जेजो भगेंद्री दाज में मोप्या का तीनी कराता निमचा मन्नाच्या कळीरामे नमन मरे कृपें बोले समी तुझे संगता सी अंबित तू सदैव सदैव पॉल तुझे कुशीचे जेजो भगेंद्री दाज में मोप्या का तीनी कराता निमचा मन्नाच्या कळीरामे नमन मरे कृपें बोले समी तुझे संगता सी अंबित तू सदैव सदैव पॉल तुझे कुशीचे जेजो भगेंद्री दाज में मोप्या का तीनी कराता निमचा मन्नाच्या कळीरामे नमन मरे कृपें बोले समी तुझे संगता सी अंबित तू सदैव सदैव पॉल तुझे कुशीचे जेजो मोप्या का तीनी कराता निमचा मन्नाच्या कळीरामे नमन मरे कृपें बोले समी तुझे संगता सी अंबित तू सदैव सदैव पॉल तुझे कुशीचे जेजो भगेंद्री दाज में मोप्या का तीनी कराता निमचा मन्नाच्या कळीरामे नमन मरे कृपें बोले समी तुझे संगता सी अंबित तू सदैव सदैव पॉल तुझे कुशीचे जेजो भगेंद्री दाज में मोप्या का तीनी कराता निमचा मन्नाच्या कळीरामे महिमा बापा कानी पुता कानी पोयतम्या ए मुशा जेजो आमशिबत काम कबोशी अंकरचाव चंटल्या कानिवाच समेत बदका सर कण तुझे तिसरं मिस्तेर पवितात्मा कार्मरीचन आणि अपोस्तलांचेर देवता आमच्या अपासर्गींच्या तुझे नाम पवित्र जावन तुझे रास आमकां येवन तुझी कुशी सर्गा जाता तशी संवसारान जावं नेहमी आमचे शिकरम सिद्धा आणि शांती भक्ता बघत नमा आमरे कृपें बरलेले सिम तुझे संगता स्त्री आमित तू सदैव आणि सदैव पॉलची गोष्टी जेजो नमा आमरे कृपें बरलेले सिम तुझे संगता स्त्री आमित तू सदैव आणि सदैव पॉलची गोष्टी जेजो नमा आमरे कृपें बरलेले सिम तुझे संगता स्त्री आमित तू सदैव आणि सदैव पॉलची गोष्टी जेजो नमा आमरे कृपें बरलेले सिम तुझे संगता स्त्री आमित तू सदैव आणि सदैव पॉलची गोष्टी जेजो नमा आमरे कृपें बरलेले सिम तुझे संगता स्त्री आमित तू सदैव आणि सदैव पॉलची गोष्टी जेजो नमा आमरे कृपें बरलेले सिम तुझे संगता स्त्री आमित तू सदैव आणि सदैव पॉलची गोष्टी जेजो भगेंद्र मरे दवाच मये मोपे कातरणे तुकार आता आणि कलेरामेन नमा आमरे कृपें बरलेले सिम तुझे संगता स्त्री आमित तू सदैव आणि सदैव पॉलची गोष्टी जेजो भगेंद्र मरे दवाच मये मोपे कातरणे तुकार आता आणि कलेरामेन नमा आमरे कृपें बरलेले सिम तुझे संगता स्त्री आमित तू सदैव आणि सदैव पॉलची गोष्टी जेजो भगेंद्र मरे दवाच मये मोपे कातरणे तुकार आता आणि कलेरामेन
महिमा आणि पुत्र आणि पवित्रात्म्या ये मुजाची सोन पतकायं कडचाव जंटले अमकणिवास सत्म्या सडक दिक रसल्यात्म्या सरगार वर्णों पाय सो तुम्ही सेर अवकार मोरे कुडियात मौसमे सरकार घेतात तुझे राजम कयो तुझी खुशी सरकार जाता तशी संसारान जाऊ स्वादिष्ट पडतारा संपादने नेमके सकल्या बक्षिता तुझी नमान मरी कृपेन बरले समी तुझे संगता स्त्रिया भितर तू सदैव आणि सदैवी पळो तुझ्या कुशीचे जिज नमान मरी कृपेन बरले समी तुझे संगता स्त्रिया भितर तू सदैव आणि सदैवी पळो तुझ्या कुशीचे जिज नमान मरी कृपेन बरले समी तुझे संगता स्त्रिया भितर तू सदैव आणि सदैवी पळो तुझ्या कुशीचे जिज नमान मरी कृपेन बरले समी तुझे संगता स्त्रिया भितर तू सदैव आणि सदैवी पळो तुझ्या कुशीचे जिज नमान मरी कृपेन बरले समी तुझे संगता स्त्रिया भितर तू सदैव आणि सदैवी पळो तुझ्या कुशीचे जिज नमान मरी कृपेन बरले समी तुझे संगता स्त्रिया भितर तू सदैव आणि सदैवी पळो तुझ्या कुशीचे जिज भगवंती मरे दवच मये मोप्या काती विनाधिकार आता नेमच्या मरणाच्या कले रामे नमान मरी कृपेन बरले समी तुझे संगता स्त्रिया भितर तू सदैव आणि सदैवी पळो तुझ्या कुशीचे जिज भगवंती मरे दवच मये मोप्या काती विनाधिकार आता नेमच्या मरणाच्या कले रामे नमान मरी कृपेन बरले समी तुझे संगता स्त्रिया भितर तू सदैव आणि सदैवी पळो तुझ्या कुशीचे जिज भगवंती मरे दवच मये मोप्या काती विनाधिकार आता नेमच्या मरणाच्या कले रामे नमान मरी कृपेन बरले समी तुझे संगता स्त्रिया भितर तू सदैव आणि सदैवी पळो तुझ्या कुशीचे जिज नमान मरी कृपेन बरले समी तुझे संगता स्त्रिया भितर तू सदैव आणि सदैवी पळो तुझ्या कुशीचे जिज महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या आमेन ये मुझ्या जेजू आमची पत्का आमका बक्षी एम कडच्या उज्यांतल्या आमका निवार समेत आत्म्या सडक तुझी काकोटीच्या आधी गरज असल्या सर्गावर पावय पांचसोमी सेर अवकार मोरे सर्गा संसाराची राणी म्हणून क्रुवार करतात आमच्या बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझे कुशी सर्ग जाता तशी संसारांचा नमान बरे कृपेन बरले मी तुझे संगता श्रॅम ते तू सदैव सदैव पॉल जगुसी चेंजेस नमान बरे कृपेन बरले मी तुझे संगता श्रॅम ते तू सदैव सदैव पॉल जगुसी चेंजेस नमान बरे कृपेन बरले मी तुझे संगता श्रॅम ते तू सदैव सदैव पॉल जगुसी चेंजेस नमान बरे कृपेन बरले मी तुझे संगता श्रॅम ते तू सदैव सदैव पॉल जगुसी चेंजेस नमान बरे कृपेन बरले मी तुझे संगता श्रॅम ते तू सदैव सदैव पॉल जगुसी चेंजेस नमान बरे कृपेन बरले मी तुझे संगता श्रॅम ते तू सदैव सदैव पॉल जगुसी चेंजेस नमान बरे कृपेन बरले मी तुझे संगता श्रॅम ते तू सदैव सदैव पॉल जगुसी चेंजेस नमान बरे कृपेन बरले मी तुझे संगता श्रॅम ते तू सदैव सदैव पॉल जगुसी चेंजेस नमान बरे कृपेन बरले मी तुझे संगता श्रॅम ते तू सदैव सदैव पॉल जगुसी चेंजेस नमान बरे कृपेन बरले मी तुझे संगता श्रॅम ते तू सदैव सदैव पॉल जगुसी चेंजेस
महिमा बापा आणि पुत्रा आणि पवित्र आत्म्या सर्वता आमेन. आमचे पदकाम कबोशी करचाव जंटल्या कानिवार समेत पदकान सरगण तुझे काकोजी कसल्या सरगारून फावई. Namaranie kakul tejemaye namanam chachi या तू गरजा आकडून दसता अस्कार सोडना मी तुका अर्दान करता तर तुमचे शिके ते तुझे kakul जे डोळे आमचे एरपोर्टी आणि या परदेशो प्राण जे कुशचे सदैव फॉल जिसु काम कदकै हे दले मोगडले बेता. भगवंत देवाचने अमावस्यातून अतिक बापाचे पुत्राचे पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. घरच्यांनी घसर येऊनचे मग चुना विकार बाप अनेक कार्याक तांकां वसोंक आसा देखून पयले करून घरसवले रिवल पप्पा रिचर्ड मम्मी वायलेट आनी बाय रिशल घसर येऊनचे विकार बाप ल्हानशे मागणे करचे सगळे मुखल्या कार्याक वेचाक तांकां आमी परवानगी दिवची. पहिल्यान घसर आयिल्ल्या विकार बापांक पयले करून घरसवले रिवल हय फुलांचो तोरो दिता तांकां ह्या कार्याक आयिल्ल्याक मुखार स्वागत करचें. फादर ह्या कार्याक आयिल्ल्या तुमकां मुखार स्वागत करता. घट्ट करून ताळयो देवी हांगे सिस्टर आसा सिस्टर सविता तुमकां ह्या कार्याक मुखार स्वागत करता आनी पयले करून घरसवले भुरगे तुमकां फुलांचो तोरो दिता. फादर घसर यो कुटुंबांक बसवांनी भरच्या एक मोठ्या मागणे सुनून वचपाक विनंती आसा. विरव्यांगी बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी सर्गींच्या आमचे भोव मोगाळ बापा मनशां सवें सदांच रावोंक तूं आशेताय. भुमी वैकुटांत तुवें रचुल्लो आदाव आनी येव तीं दोगांय तुका अविश्वासी जालीं अविधेय जालीं. भुमी वैकुंठांत थावन तुवें तांकां भायर घालें पूण तांचे सवें मोगाचो संबंद दवरूंक तूं आशेताय. परत एक फावटी मनशाक तुज्या वेंगेन फाटीं हाडच्या खातीर तुज्या पुताक जेजूक तुवें ह्या संवसाराक मनशा रुपार धाडलोय आनी तो आमचो समी आमचो बरो गवळी आमचो मेस्त्री आमचो सोडवणदार हो संवसार सांडून वेता आसतना मोलादीक खाणीक मोलादीक दिर्वें जावन ताचेंच मांस आनी रगत आमच्या आत्म्याचें खाण आनी पिवन जावन ताणें दिलें. जो कोण ताचें मांस खाता ताचें रगत पियेता ताचे थंय जीव आसा आनी ताचे थंय तो बिडार करता आनी तो जेजू थंय एकवटता म्हूण ताणें शिकयलें. मात्र न्ही ताचें मांस आनी रगत सेवल्लीं पियेल्लीं ससनाच्या जिविताक उतरून वेतात मरण केदींच देखची नात म्हणून ताणें आमकां बासयलां. रिबल ह्या नेणट्या भुरग्यान आयच्या दिसा जेजूचें मांस आनी रगत ताच्या आत्म्याचें खाण पोशण जावन तुमचे सगळे आसूं आनी सर्पद्वेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. कॅनबस स्वीकार करची सिस्टर. फादर तुमकां ह्या संभ्रमांक आमचे सगळे आसन कुटुंबांक विशेष रितीन तुमी मागण्याचो संगात दिला कुटुंबाक विशेष मागणी भेटयला आपल्या कार्याक इच्छाक कुटुंबातर्फे तुमकां अवकाश करून दिता. थँक्यू फादर.
समेस्तांक बरी सांज मागता. कशे आसात तुमी? आवाज ऐकना. कशे आसात तुमी? बरी आसा. संजेच्या वेळार आमी सगळ्यां हांगासर बडस म्हणल्या ह्या सोबीत जाग्यार सांगाता जमल्या. पयलो कुंभाराचो संभ्रम अपर बँड संभ्रमच्याक वैमुगचन प्रशांत वारें वाळून आसा. भोंवतणी गाजरा वयल्या दर्याच्या लारांनी संतोष भरला आम्हा समेस्तांच्या कळसा मनांनी. रिवलाच्या पहिल्या कुंभाराच्या संभ्रमान जमलेल्या तुमकां समेस्तांक, ल्हानांक तशें व्हडांक, कुटुंबादारांक तशें व्हड्यागारांक पयल्यान सांज तुमकां संतोष भरीत जावं दी म्हण आशेन उल्हास आनी शुभाशय तुमकां सर्वांक पटयता. आज आमची इगर्ज माता खंयचे बस्त आचरण करता? कांय तरी खबर आसा? देव आपणाचो आयतार, दुसऱ्यान जेजू बऱ्या गवळ्याचो आयतार असलें बस्त आचरण करच्या ह्या संदर्भार बस्ताची परबी तुमकां सर्वांक पटयता. मुगेचनो पानीर फिरगस मेर्सी मायेक समर्पित केल्ले फिरगस आनी ह्या फिरगजेन आज संभ्रमाचें वातावरण. फिरगेच्या चरित्रेन आयचो दीस बंगराळ्या अक्षरांनी बरोवंक शकलो. फिरगेच्या 17 जाणां भुरग्यांक आज वसंतोस सबार ते बातावन राखून रावल्लीं, तयारेक नासल्लीं सोडवणदाराक तांच्या काळजान स्विकार करच्याक आनी आज 17 जाणां भुरग्यांच्या काळजान स्वामी जेजू क्रिस्त वस्ती करूंक शकलो. हुंडी आनी वायना रोपी तांच्या काळजान प्रवेश जालो आनी त्या पैकी एक काय जावन आसा. आज हांगासर संभ्रम आचरण करचे रिवाल भुरगे वर संतोष ताका जाला. ताच्या संतोषान वांटेली जावंक आमकां सर्वांक ताच्या पप्पा आनी मम्मीन आपयला आनी ती आसात मनेस्तीन वायलेट फर्नांड लुद्रीक आनी मनेस्त रिचर्ड लुद्रीक. तांच्या कुटुंबातर्फेन तुमकां समेस्तांक मोगाचो येवकार मागता. पयलो कुंभार सवल्ले बाळ घरच्या उंबरार कुटुंबा सभे उबे आसा. सुबीत वेदी राखून आसा. गळाय कित्या दुसरे कडे संतोष पावन गट्ट ताळ्यांच्या आवाजान भुरग्या कुटुंबां संगी ह्या मनशाक आमी आपण हाडया. सगळ्यांनी बसचे रिवालार मात्र उबे रावचे. तू उबे राव, पप्पा मम्मी बसन. रिवाल आमच्या मुखार दोगांय वस्तू न्हेसोन उबे आसा. कशें दिसता? उले आयिल्लेशें सोबी दिसता. मागीर घाले सुपर. तुमी कांय सांगना. सुपर वय आंजेस आमच्या मुखार आसा तशें बघता. आमच्या क्रिस्तांव धर्मांत चलयेक 3 पटी दोगांय वस्तू न्हेसोवंक आसा काय? कितें म्हणटात? मलगडी 2 पटी की 3 पटी? 3 पटी गोत्तो आसा. पयले पटी ओलाक पयस्तान घेवन चाक आवय बापायन दोगांय वस्तू घालून व्हेल्ले इगर्जेक पयलो सक्रामेंत दिवच्याक. दुसरें कुंभाराक दोगांय वस्तू न्हेसतना इगर्जे वयचे आनी तें भाग आज रिवालाक फावो जाला. जायत्या दिसांची तयारी कर. सोम्या जेजू क्रिस्ताक ताच्या काळजांत स्विकार करच्याक राखून ते राविल्ले. प्रादिताच्या सक्रामेंतान कुंभसारे मुखान काळीज ताचे नितळ केले आनी आज सोडवणदार ताच्या काळजांत वस्ती करून आसा. सर्ग संवसार सोदोनी आमचो स्वामी ताच्या काळजांत रास करता. दुर्बळे काळीज ताचे आज क्रिस्ताच्या येण्यान ग्रस्त जाला. संतोष ताका जाला. तोंडार आसो आसात आनी आज ताचे खातीर आमी सगळ्या सांगता मेळ्ळ्या उल्हास पटोवच्याक बरें मागच्याक. आमचे रिवाल हुशार भुरगे आवे मरिया इस्कॉलांत 5व्या क्लासीक तेचे
एडमिशन जाला वय मग वय एक बरें खेळगाडी बरें सिंगर एक नाचपीन बरों नाच ते करता आनी ताच्या विशेष कराटे एका चेडवा भुरग्याक कराटे शिकयल्यार वय खंयच्याय संदिग्ध परिस्थितींत समस्या फूड करूंक शकता आनी असलें टॅलंटड भुरगें आमच्या मुखार आसा कितलो संतोष ताका संतोष पळोवया ह्या भुरग्याक उल्हास पटोवच्या एक पोटी घट्ट ताळ्यांच्या आवाजान ताका आमचे उल्हास आनी शुभाशय पटोवचे आता थंय बसी येता येस येस आमचो कार्याचो येजमानी येजमान येजमानी येजमान येजमानी येजमान तिका म्हणजे येजमानी दिची धाडटो सगळ्यांक मोगा असो 16 वर्सां वाड्याचो प्रतिनिधी जावन गुटकर जावन कितल्या वर्सां खबर आसा वाड्याकारा खबर ना 13 वर्सां गुरकार जावन आतांच्या परत 10 वर्सां पूण ताका एक्स्ट्रा 3 वर्सां 13 वर्सां गुरकार जावन वाडो ताणें बांदून हाडिल्लो वाड्यांत जायती सेवा ताणें दिल्ली आसा एक बिल्डींग कंत्राटदार जावन सबार बिल्डिंग ताणें बांदल्यान मात्र न्हय आपल्या पतीन वयलेटो सवय एक सोबीत कुटुंब ताणें रुता केल्लें आसा कुटुंबाची जबाबदारी व्हरती बापाय जावन कुटुंब चलोवच्या थाका वय आमी सगळ्यां वळखता मोगान ताणें आमकां आपयलां हेजे कार्यांत वंटील जायचे आमच्या संतोशान भागीदार जायचे तर रिच्ची धाडटोक आमी सर्व मोगान एक पोटी घट्ट ताळ्यांच्या आवाजान ताका आमी उल्हास पटोवया येस तुजो गो आमची वयल्याट बाय घरात आसून दोगां भुरग्यांक बऱ्याचशा गुणांनी वड करपी आसा आवयचे मिसांव भुरग्यांक क्रिस्ताच्या मेटांनी वड करचे दोगां भुरग्यांक ह्या संवसाराचो उजवाड पळोवन तुवें फोव केला तेंत जावन आसा तुजें वर्त मिसांव आनी आज भुरग्यांच्या पयल्या कुंभाराच्या संभ्रमान व संतोष तुका जाता तर तुकाय आमी शाबास म्हणटा बसून आसलें सगळें आमी भुरग्याच्या मामी वयल्यार बायक एक फावटी घट्ट ताळ्यांच्या आवाजान उल्हास पटोवया सगळ्यांक सांगलें म्हाका केदार विशालाची भोगणां वय कुटुंबांत मालगडेन दूर जावन आठवेक ताचें एडमिशन जाल्लें आसा थोड्या वर्सां पयलें तसोय कुंभार जाल्लो आसा धाकट्या भयणीच्या पयल्या कुंभारान कितें जाय भयणीक सगळें वेवस्थीत रितीन जावच्याक तसो सांगात दिती आसा आनी वेदीर कुटुंबा सगळें जागो सोबयला तर रिशालाक एक पोटी घट्ट ताळ्यांच्या आवाजान तिका आमी उल्हासिया येस देव बरें करूं म्हजें नांव हांगासर आसात दोगां मलगडी तांचें नांव उल्लेख करी जायस कित्याक तांकां आज वर्त संतोष सेवरीन माय इपडी बरो कुटुंबांत मलगडी आमच्या रिवलाची आजी 12 जाणां नात्रां समाणे वय 12 जाणां नात्रां आनी ह्या नात्रांक बऱ्या रितीन तिणें पळयलां आनी नातीच्या पयल्या कुंभारान आमच्या सेवरीन बाय वर्त संतोष देखून तिका जाल्ल्या संतोशान आमी भागीदार जावया एक फुडें घट्ट दंताळयो दिवन तिका आमी उल्हास पटोवचे एक जून माय बरो पळा वय तुका 12 एक काडचें कितले उरलें ಒಂದು ತೆಗೆದ್ರೆ 2 ಉಳಿಯಿತು दोग जाणां नात्रां आनी ती दोगांय नात्रां ती आसात कितें आसूं बऱ्यो आसा आसता इल्लीशी तरणाटी जाल्या कितें आसूं आमच्या येवची मायकी तिका जाल्ल्या संतोशान आमी सांगत दिवया घट्ट दंताळयो दिवन तिका आमचे उल्हास पटोवचे म्हजें नांव एका व्यक्तीक नांव उल्लेख करून स्वागत करता आनी तो आसा वडेसो गुरकार बोमनेस्त गिलबर्ट सोस खंयसर आसा वय कूल घेनासतना मुजोरी दिनासतना वाड्यांत प्रामाणीकपणान सेवा दिवच्या गुरकारामांक फाटल्यान आमी कितलेय उलयता मुखार उलोवंक कोणाय धैर्य ना तरी फाटल्यान सांगलें म्हाका तें पडून वचोंक म्हणून वाड्यांत सेवा दिवच्या ताका आस हो अवकाश वापरया तेची सेवा मानून घेवया ताच्या सेवेक शाबास म्हणया हांगासर आसल्या ताकाय एक फावटी घट्ट ताळ्यांच्या आवाजान ह्या कार्याक आमी स्वागत करया आनी म्हजो नांव आयिल्लें तुमकां समेस्तांक परत एक फावटी आपण दिल्ल्या कुटुंबातर्फे मोगासो माया मोगासो खालसा मनांतलो येवकार मागता येदोळसो
विकार बाप हांगासर आयिल्ले कुटुंबाचो तीर सांगत आमी म्हणिल्लो आसा आनी आतां ह्या कार्याचेर देवाचे उतार आमी आयकवया आमची मागणी बापाक भेटोवन दिवया वाड्या सगुरकारांक वाड्याकारांक सांगता घेवन मोठी अर्थभरीत मागणी विधी चलून वतना आमी सांगात दिवच्या सक्कडा आमी उबे रावया. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन. आज रिवालाचो पयलो कुमगार. आज पयले पोटें क्रिस्त प्रसादान जेजूक ताणें स्विकार केला. आज रिवालाचो मोगाळ इश्ट जावन ताचे थंय आयला. जेजूची इश्टागत आनी ताचें मार्गदर्शन आमकां सर्वांक गरजेचें. देखून रिवालाक सांगता आमी जेजूचो सांगात बगया. आतां आमी देवाचें उतर आयकुंचें. सांजुआ प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. हांव जिवीत असो उंडो तुमच्या पुर्वजांनी अरण्यान मन्ना केलें तरी ते मोन पावले. पूण सर्गांत हांव देऊन आयिल्लो उंडो तसलो न्ही. कोणी तो कांयच जाल्यार मरचो ना. हांवूच तो सर्गींत हांव देऊन आयिल्लो जिवो उंडो. वो उंडो खाता तो सासणाक जियेतलो. संवसाराक जिवीत मेळच्याक हांव दितां तो उंडो मुजूंच मास. देवाचें उतार हें. वाकणी तुका क्रिस्ता. आतां आमी माऊन रावन ह्या देवाचे उतराचे नियाल करया. आतां आमची स प्रार्थना देवा मुखार उबारया. सर्गींच्या बापा, आमच्या दुवेक क्रिस्ती भावार्थेचे देणे दिले. हो भावार्थ गूण करूंक ताच्या शिक्षका बराबर वावरूंक आमकां फावो केले. जेजूची खरी वळख आनी इश्टागत ताका सदां लाबून ताचो फुडार बरो जावं म्हूण आमी तुज्या लागीं मागता. बापा आमचे मागणी आयक. मोगाळा बापा, आज रिवाळ्याच्या पयल्या कुमगाराच्या संभ्रमान आमी वांटेली जातना ह्या संभ्रांचो आत्मीक संतोष रिवाळ्याच्या आनी आमचे थंय सदांच आसूं दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणी आयक. सर्गींच्या बापा, आज हांगासर जमा जाल्ली आमी रिवाळ्याचेर तुजो आशिर्वाद मागता आनी आमी सर्वांनी पवित्र सभेचे क्रियाल सदे जावच्याक तुजो आदार मागता. बापा आमचे मागणी आयक. मोगाला जेजू, ल्हान भुरगीं तुका प्रत्येक मोगाची तूं आमचो विशेष मोग करताय. रिवालाक आमकां बरी आवय बापाय दिल्ल्याक आमी तुका अर्गान दिता. ह्या संवसारांत आजच्या दुबल्या भुरग्यांचो आमी उगडास काडटा. तांचेर दया दाखय म्हूण मागता. बापा आमचे मागणी आयक. सर्गींच्या बाप्पा, रिवाळाच्या आवय बापाय संगी आमी ताची पदर मोदन जावन ताच्या पयल्या कुमगाराच्या संभ्रमांतय संतोष पावतना रिवाळाचेर तुजो आशिर्वाद घाल म्हूण नम्रतेन मागता. बापा आमचे मागणी आयक. मोगाला बापा, आज कुमगारान तुवें तुज्या पुताक जेजूक म्हाका दिला. हांव म्हाकाच तुका जेजूक समर्पून दिता. ताचो मोग करूंक तूं म्हाका फावो कर. ताचे परी जनवायन आनी देव बिरांतांत वाडोवंक तुजी कृपा म्हाका दी. जेजू, म्हाका मोगाला मम्मी डॅडाचेर, भाव भयणीचेर, इश्टांचेर, शिक्षकांचेर, पदोन मर्दोनीचेर, आयच्या सैरांचेर आनी आमच्या पासोत वावुरल्या सर्वांचेर तुजे पासोत बेसवला बाय म्हूण मागता. बापा आमचे मागणी आयक. आतां ही सर आमची सर प्रार्थना जेजूच्या मागण्याचो वें देवाक बापाक भेटोवया. आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज्य कायम, तुझी खुशी सगळता कशी संसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आजून कांदी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पत्कां बोगस आनी आमकां अंतरल्यान पडोवंक दिनाका पूण वायटांतल्यान आमकां निवार. एक आमच्या बापा एक नमान बरे भेटयता. ह्या कुटुंबान देवान जाल्ल्या सर्वांच्या भावार्थ्या खातीर
आमचे पप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझे कुशी सर्गास जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडतो नमान बरे कृपे मरले समी तुझे संगाता श्रेमी तर तू सुदेव आणि सुदैव फळ जगुशीचे जेजो आता नेमच्या मरणाच्या कळे आमेन महिमा पाणी पुतानी पवित्रात्म्या दसादी सुद्धा सर्वत आमेन जेवणाचे प्रार्थन सर्वेस्परा बापा आज श्रीवाल्याच्या आत्मिक संतोषांत वाटेल करच्या या कार्याच्या जेवणाचेर तू आशीर्वाद घाल ए जेवण सेवलेल्या वरवीं आमचो संतोष आणि माया माग वाडो क्रिस्त आमच्या समयावरी आमेन आता आम्ही मोरये क्रिस्ता गीत गाऊन हे मागणे विधी अखेर करूया मोरये क्रिस्ता माये तू आमची माय सर्गी उलो मारता माये आम्ही तुझी भुरगी तू आमची माय तू आमकां जाय तुझे सरशीन येता विघ्न आनवारान सुखा दुखान माय तुजो आदार मागता विघ्न आनवारान सुखा दुखान माय तुजो आदार मागता मोरये क्रिस्ता माये तू आमची माय सर्गी उलो मारता माये आम्ही तुझी भुरगी मुगाल पुत्र सोवे आमकां बरी आशीर्वाद देव आमकां भगवान पुस्तकाचे कृपेनिवर आमकां आमचे देवा आमच्या स्मरणले पप्पाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवी दयकन बसका स्वीकार करा Rival, yeah. Yes, yeah. Wait, Rival. Wait. Yes, yeah. हे दोन क्वेश्चन असतात आन्सर करायचे राईट ना ओके केक कट करून कसा केक कट करताना कोणा पुरा तुका सांगा तर आवाज माई दादा मम्मी बाई पोदन आणि मोदन ओके तुझी पोदन आणि मोदन त्यांचे नाव होतं असा सांग पडा जॉन बाप्पू आणि अनिता मावशी जॉन बाप्पू आणि अनिता मावशी ओके क्या आसा अनेस्त जॉन पौल आणि अनिता पोदन आणि मोदन भुरग्याचे हे पुढे मुखार तुम्ही येवच्याक उलो आसा दोगां या सेवन बाय येस अर्जुन बाय आणि तुझे फ्रेंड्स नांदे कोणी नांदगे बायची फ्रेंड आसात गे तुझी आज पयली कुमगार मेळिल्ली कोणी नांदगे ओके ओके येस सगळे पडा काय रावय आणि कोण लहान भुरगीं आसा पळय येवन दिता या रे बाबा या लहान भुरगीं या कागे ओके मगाच्या नाव पयलो कमगार सवलले रिवल भुरगे व्हड संतोषान समरा मातशें केक कातरच्याक आयतें जालां व्हड संतोष ताका तर आमी गळाय कितें करचें तालुसो आवाज जोरान उठोवचो केक कट करच्या ताका आमचे उल्हास आमी पाठोवचे यस कॅटरिंगाचे नाईफ And celebration when I tell everyone that you're in love with me. Congratulations and jubilation. I want the world to know I'm happy as can be. Who would believe that I could be happy and contented
I used to think that happiness hadn't been invented, but that was in the bad old days before I met you. When I let you walk into my heart. Congratulations and celebration when I tell everyone that you're in love with me. Congratulations and jubilation, I want the world to know I'm happy as can be. I was afraid to think that you thought you were above me, that I was only fooling myself to think you loved me. But since tonight you said you wouldn't live without me, that round about me you wanted to stay. Congratulations and celebration when I tell everyone that you're in love with me. Congratulations and jubilation, I want the world to know I'm happy as can be. Kekatole riwanan bersentuhan. Keke jigorsan taja baglandola sakran yedion tane tisaktana tis keke jigorsan ami sakcha आता मटराक प्रवेश करतात फनल थिएटर्स प्रीतिका
रिवालाच्या पहिल्या कमगारांत आमी सकडा आसा आमकां सगळ्यांक आपयल्या मोगान आमचे आजारपणस रिवालाक ओडलें बसाव आनी आमच्या सर्वांच्या तर्फेन भुरग्याक उल्हासाची 2 उतरां उलोवच्याक बरें मागच्याक ह्या कुटुंबान एका मनीसतिणेक जागो दिला अवकाश दिला आनी ती आमच्या सगळ्यांच्या तर्फेन ह्या भुरग्याक उल्हास येतली कुटुंबाक उल्हास पटयतली तिची वळख हांगाच्या व्हड्या घरांक आसा तरी व्हड्या भायल्या भुरग्यांच्यांक तिची वळख नातले वरवीं वळख मेवच्याक म्हाका व्हरतो संतोश ह्या सवाड्याची भोवमणीस्तीन दोतोर बीना बेनिटा सोस डॉक्टरेट पदवी तिने आपणायल्या वाड्यांत प्रतिनिधी जावन आपलो वावर तिने दिल्लो आसा रिची दाटोकरकार आसतना प्रतिनिधी जावन रिची दाटोक मोठो सहकार तिने दिल्लो आसा एका शिक्षण संस्थेची प्रिन्सिपालिटी जावन आसा दारील कडेन आसच्या मँगलोर कॉलेज ऑफ अलायड हेल्थ सायन्स ह्या संस्थेंत प्रिन्सिपल जावन वावर करपी आसा प्रिन्सिपल म्हणटा आसतना इल्लो स्ट्रिक्ट आसता 20 वर्सां शिक्षण संस्थेंत तिचो निस्वार्थी वावर मात्र न्ही लग्न जिवितांतय 20 वर्सां आपल्या पती समेत एक सोबीत कुटुंब उरता करून 2 भुरग्यांक तिच्या गर्भांत जागो दिवन संवसाराचो उजवाड पळोवन फोव केल्ली मनीस ती आनी आज आमच्या सर्वांच्या तर्फेन ह्या भुरग्याक उल्हासांच्याक आयती जाल्या तर तुमची सगळ्यांची बगणां म्हज्या ताब्यान घेता मनीस दोतोर बीना बेनिटा सोस आयच्या भलायकेच्या मेस्त्रेच्या हाती दिता ह्या भुरग्याक उल्हासांच्याक बरें मागच्याक देव बरी सांज तुमकां समेस्तांक आनी देव बरें करूंक MC बापाक म्हजी वळख करून दिल्ल्याक हांव जेजू तुजो तूं जेजू म्हजो आमकां कोणेय केदीस वेगळो करूंक नजो ही उतरां जावन आसात पयले फावटी येवकरिस्तांत स्विकार केल्ल्या बाळ रिवलाची मोगाचेनो आज 26 एप्रिल 2026 तारखेर सकाळींच्या 9:30 वरांच्या मिसाच्या बलिदानाचेर रिवलान पानेरच्या बेर्सिनमायेक समर्पण दिल्ल्या देव मंदिरांत पयले फावटी येवकरिस्तांतल्या जेजूक ताच्या काळजांत स्विकार केला जेजू ताच्या काळजांत आयला जेजू ताचो आप्त मित्र जाला Rival, Jesus has become a good friend of yours today. आता Rival, I will ask you one question. एक सवाल तुका करता. तुका तुझ्या पवित्र स्नानाचो दीस उगडास आसा गे? ना न्ही? वय, कित्याक म्हळ्यार त्या दाळा तुजी आत्मीक आनी मानसीक वाडावळ जावन येतली. पूण आज आत्मीक आनी मानसीक रितीन तुका तयाराय करून जेजूक तुवें आज तुज्या काळजांत सेवलाय देखून आयचो दीस तुज्या पयल्या कुमगाराचो दीस तुका खंडीत उगडास उरतलो आनी तुज्या मम्मी पप्पान वर्ते संभ्रमाचें कार्य मांडून हाडलां ह्या खातीर रिची वॉयलेटाक दोगांयकी शाबासकी पाठयता देखून रिवल तुका आनी मुखार कोणेय सवाल विचारल्यार वॉट इज द बेस्ट डे इन युअर लायफ तुज्या जिणेंत मस्त मेमोरेबल दीस उगडासा किंवा दीस खंयचो म्हूण कोणेय तुका एक क्वेश्चन केल्यार तुजी जाप जायचे म्हज्या पयल्या कुमगाराचो दीस जेजू तुजें तें आसा जेजू तुजो
उजवाड जावन आयला देखून तूं आज वर्ते सोबीत उजवाडान परजळटाय. तुवें जेजू बरी जावंक आसा हे आमकां सर्वांक आपोवणें जावन आसा. तर आतां जेजू बरी कशें जावचें? जेजू ताच्या वडिलांक खाल जावन जियेलो. तुवें तुज्या पप्पा मम्मीन सांगलें आयकाजे, पोकरी करूंक नजो, तांकां दुखोवंक नजो. आयकताय मू? सदां मागणें करीचे, वांजेल वाचून जेजूची उतरां समजोवंक प्रयत्न करीचे. हाका तुज्या पप्पा मम्मीचो मोठो सहकार आनी मार्गदर्शन जायचे. आनी तुजें स्टँडर्ड कशें? तुजें स्टँडर्ड जेजू जायचे. हू शूड बी युअर स्टँडर्ड? जीसस शूड बी माय स्टँडर्ड, युअर स्टँडर्ड. जेजून आपणाकच खुर्सार खाली केलो. जेजू आमकां सर्वांक एक रोल मॉडेल, एक हिरो जावन आसा. तशेंच तुवें हेरांक एक रोल मॉडेल जायचे. तुज्या संगात्यांक कुमोग करीचे, बरे गूण आपणायचे, हेरांक देख दिचे. देव बिरांतेन वाडाचे. देव बिरांत आसल्यार जेजूचो चड आनी चड मोग तुका करूंक जाता. वडिलांचे बे इल्लें आसाचे. वडिलांचे बे आसल्यार मात्र तांचोय मोग बऱ्या तरान करूंक जाता. तुजो वेळ पाड करिनासता तसो फावो तो तुवें उपयोग करीचे. तुजें शिकप बरें करन तुवें शिकाचे. बरो फुडार तुवें बांदून हाडीचे. स्वार्थ सांडून हेरांचें बरेंपण आशेवन जियोंक वावरीचे. तेन्ना काळजांताचो स्वादीक जेजू तुजे थंय बिडार करता. इतलें सांगून सर्व तुज्या मुखल्या योजनांक बरें मागता. बरी भलायकी आनी सबार देन्यांनी जाणवायेन जेजू तुका नेटोवन दी. संवसाराक उजवाड दिवचें आनी प्रत्येक रूच दिवचें मीठ जावं जेजू तुका फावो करून दी. जेजू बरो गवळी, ताची सारकी वळख करून घेवंक, ताचो ताळो आयकोंक जेजू तुजी मोत उजवाडोवन दी. तूं मागतना सर्ग उक्तो जावं, देव तुका आयकोवन दी म्हूण सांगून सर्वांचे नवे हांव तुका बरें मागता. उल्हास रास रास उल्हास पटयता. देव बरें करूं. बायन आमच्या सर्वांच्या तर्फे रिवान ह्या भुरग्यांक उल्हासलें बरें मागलें. आमच्या हाती आशिल्लो वायन सर्वसो ग्लास उखल दवरया भुरग्यांच्या भलायके खातीर म्हणटात. थँक्यू. सांगात आमी चियर्स. म्हाका गावंक जाय उलोवचें पुरो म्हज्या पांयाक हांव दिता. सिंग करचें मात म्हजें काम. आनी आतां बरो संतोशान ताच्या काळजांत आशिल्ल्या जेजूक अर्गां सुपीक करून एक सुपीक कंतार घंटेन तार आसा. रेडी आसा रेवान? कोण जाय?
के आसा नील इधर आसा तो गुड वन बाय रेडी है
जमलगड यांच्या बेसावानी आहा हा उल्हास हा संतोष येण्यान जेजूसो नेंती ती तायाराराय मुजो मैमुनसो कुटमान सेर्यान तेर्यांसो योंकारी नामासो सर्गीं करून गजला आंच बडव्यांसो आहा हा उल्हास हा संतोष येण्यान जेजूसो नेंती ती तायाराराय मुजो मैमुनसो कुटमान सेर्यान तेर्यांसो योंकारी नामासो सर्गीं करून गजला आंच बडव्यांसो सोबयल्या त्या सोबालासो विसरूनची ना हांव दिसवो संभ्रमासो मजवून सोना त्रिकाळजांसो उपकार बावडोंक मुजा मम्मी आनी डॅडी सो तेने सोबयल्या त्या सोबालासो आहा हा उल्हास हा संतोष येण्यान जेजूसो नेंती ती तायाराराय मुजो मैमुनसो कुटमान सेर्यान तेर्यांसो योंकारी नामासो सर्गीं करून गजला आंच बडव्यांसो आहा हा उल्हास हा संतोष येण्यान जेजूसो नेंती ती तायाराराय मुजो मैमुनसो कुटमान सेर्यान तेर्यांसो योंकारी नामासो सर्गीं करून गजला आंच बडव्यांसो कुटमान सेर्यान तेर्यांसो योंकारी नामासो सर्गीं करून गजला आंच बडव्यांसो कुटमान सेर्यान तेर्यांसो योंकारी नामासो सर्गीं करून गजला आंच बडव्यांसो थँक यू कसं झालं गीत खाली उलयनात बरें जालें व्हडली पळय अर्घ्या स्तुती गांवचें गीत पेपर ना मतीन जिखून धर कितल्या सुडाळ्यान रचत संवसाराक वचून गावन आमकां सगळ्यांक खुशी केल्या देखून परत एकपणी रिवालाक किट्ट ताळयो भेटया आनी ताका आमचे उल्हास पटोवया खुशी जाली रिवाल या माय सेरण बाई घे पळय पयल्यान नातीक बेसावून दी योजन बाय बोस येस एक बेसाव पयलें दी आमच्या सेरण बायाची सकट भुरगीं नात्र पूण पेपर या पळय एक फॅमिली फोटो काडया येस आतांत काडया विग्गी सेरण बायाची भुरगीं नांवां कोणाची उलो करिना पळय गांवांत आसलीं परगांवांत आसल्यांक हय या घ्या नील घ्या ये रे सगळा आसली भुरगीं एक ग्रूप फोटो मागीर सांगे येत्तो फोटो गो आतां कुटुंबाची बायची कितें म्हणटात आमी कुटुंबाची आमच्या मायची लुथरीक फॅमिली सगळा बाबाचे येस पयल्यानी फोटो ही घरचे फोटो हाच्या संगता कुटुंबाची जॉयन जावचे कुटुंब म्हणल्यार वळखल्यार संतोष येस एक फोटो काडया रॉड्रिगस फॅमिलीची बापू मावशी आनी कोण आसा सगळे आपला जॉयन जावंक येत्तो फोटो ग्रूप फोटो वडल्यान काडच्या आसा तर विग्यात विग्गी रावा रावा
एकूट मान जॉईन जावं बाप्पू मावशेची भुरगीं ना कोणी ना न्ही रॉड्रिगस फॅमिली कोणी ना पाहिजे हे आता एकात्त फोटोन पळया एक ग्रुप फोटो फॅमिली फोटो आम्ही म्हणटा पाहिजे म्हणटात विक्की कोणी ना मागीर अवकाश मेळना या जॉईन जा एकात्त फोटोन मालगडे येता भुरगें न्ही यायचें खुशी जाता पळोवन एकात्त फोटो सगळ्यांक पळोवंक वेळ आसा वर 8 जाली मात्र मागीर अवकाश मेळना बाप्पू कोणी ना न्ही मावश्यो आखय यस आसा तर जॉईन जाया सकल कोणी ना यस ओके मागीर आमकां अवकाश मेळना ग्रुप फोटो काडून सरणबाई सिंग दर्शी बाई मावळ्याचे पूत विकी आपला पंडिगायची यस आवयच्या कुटुंबाची तुम्ही जॉईन जाया यस पप्पाचे कुटुंब बाई मम्मीचे कुटुंब सगळा मागीर वयल्याच्या कुटुंबाबरोबर गप्पा येता यस ओय तुमच्या रॉड्रिगस फॅमिली बाबू पुरबी आकयची भुरगीं तुमकां वता आसतालें बेच्चे दोट्टेच्या पप्पाचे मम्मीचे कुटुंब सगळे कुटुंब एकात्त तशें नांव उलोव केल्यार पट्टी ओडली आता तुमी जावन वळखतात कुटुंब म्हणून आपयला इतलेंच गे ओके आसा ती घ्या रॉड्रिगस फॅमिली या नुची दोट्टेचे पप्पाचे आनी मम्मीचे कुटुंब त्याच्या भायर काल सांगचे एक सोबीत तस्वीर अल्बमांतय भोव मोलादीक गरजेची कुटुंबाची कोण म्हणून कळटात पप्पाच्या कुटुंबाची आवयच्या कुटुंबाची भुरगीं मुखार आपल्या चार घालूंक ना या खुशी घ्या येलेंगी म्हजें नांव हें जावन आसा बेच्चे दोट्टेचें पप्पाच्या आनी मम्मीच्या कुटुंब एकात्तर तशें सगळ्या लागल्यात बसून आसले सगळ्या आमी संतोशान घट्ट दोन ताळयो दिवन ह्या सोबीत कुटुंबाक आमचे उल्हास पटोवया ताळयो पेटोवंक भूक लागल्या ना एपडी घट्ट दोन ताळयो दिवया हांगे संतोशान कशी जाली आनी आतां वयल्याची मम्मी अर्जुनबाई मुखावेचें पयल्यान नाती बसावणेचें उपरांत वयल्याच्या कुटुंबाची तशें तुमी सांगा दिवंक सर यस Thank you. Yes. Maya, Ujin Maya. वयल्याची कुटुंबाची विकी आपला त्याच्या पप्पाच्या मम्मीच्या कुटुंब सगळ्या एकाच तशें कितले जाण आसात विकी नांवां कोणाची उलो करिना तुमी जावन उरचें उरचें म्हजें नांव कुटुंब आमी वळखल्यार गॅरंटी एक भुरगें जल्मातना त्या भुरग्या पळोवन गेल्ले मनशां आसा आबा बरी वडली माय बरी आकय बरी मामा बरी बाप्पू बरी ताचें रूप आसा म्हणून ताका म्हणसो कुटुंबाचो घास कुटुंब संबंध तो संबंध घेवन आज तुमी आयल्यात वयलेट बायच्या पप्पाच्या आनी मम्मीच्या कुटुंबाची कोण आयल्यात विज्ञात एका तशें सांगात दियात सगळा एका तशें या एकच ग्रुप फोटो पाड्या गांवचे मागीर काडटा आतां ना खाली फोटो मात्र आता फोटो मात्र ग्रुप फोटो मुखार पळयता पद्दनांनी मदोनीक वमनी असतील आनी तबाई जॉन पॉल पिल्ल्याक बसाव दिवच्या मदोन इग्या
away bapak baik bahasa cak ulo kita. Perhatian bodi yang telah provis kita Format Caterers Pritika. यावेळेला मनोरंजन खातीर एक दोन नाच आसतले 2-3 खेळ आसतले गम्मत करया अपूर्बायन बोलया नाच सदर करूंक दिलविशा रेडी आसा की यस तुझे नाच सदर करचा आता जावन चार उलो दित आसतना पयल्यान एक खेळ सिंपल वाटेच्या कर्साक पैसे आता जायचे पहिले आता नाका आता ATM आणि आता काल म्हणटा पळय गुगल पे फोन पे आल्यार पैसे बोल्सान ना जाल्यार खंयच्या गांवांक वचत कितें आसो काल बदलतना परिस्थिती अभिवृद्धी जाता आता पैशा खातीर एक खेळ सिंपल खेळ जे कोणाच्या बोल्सांत या पर्सांत या बॅगांत खंयचो नोट जाय 10 रुपये की 20 रुपये की 50 की 100 तुमचे चॉयस एकच नोट खंयचो 10 रुपये 5 रुपये बारी यार आसचे 10 रुपये आसूं दी सगळ्यांक 10 रुपये उणे टिकेटी मेळना ओके कोणा लागीं 10 रुपये आसात एक पोटी हातांत काडून घेया 10 रुपयांचो नोट कोणा लागीं आसा एक पोटी हातांत काडून घेया खंयचोय नोट जाता 10 रुपयांचो बोल्सांत 10 रुपयांचे 10 नोट आल्यार एक पोटी काडी येता तोंदरे ना 10 रुपयांच्या नोटाचेर मात्र खेळ 50 20 100 पैसे त्या नोटांक हो खेळ लागू जायना अरे एका नोटांत सिरियल नंबर म्हणलें आसा 6 डिजीट सिरियल नंबर अरे एका नोटांत दाव्या कुशीक वयर आसा राईट सायडीक सकयल आसा ಮನೋರಂಜನೆಗೋಸ್ಕರ ಒಂದು ಆಟ ನಿಮ್ಮಲ್ಲಿ 10 ರೂಪಾಯಿ ಇದ್ರೆ ಆಟಕ್ಕೋಸ್ಕರ ಒಂದು ಸಲ ಕೈಯಲ್ಲಿ ತೆಗೆದುಕೊಳ್ಳಿ ಸೀರಿಯಲ್ ನಂಬರ್ ಇದೆ ಎಡಬದಿಯಲ್ಲಿ ಮೇಲಕ್ಕೆ ಬಲಬದಿಯಲ್ಲಿ ಕೆಳಕ್ಕೆ ಆ ಸೀರಿಯಲ್ ನಂಬರ್ನ ಲಾಸ್ಟ್ 3 ನಂಬರ್ಗಳು ಮಾತ್ರ ಆಟಕ್ಕೆ ಬಳಸ್ತಾನೆ ಕೊನೆಯ 3 ನಂಬರ್ಗಳನ್ನು ಮಾತ್ರ ಆಟಕ್ಕೆ ಬಳಸ್ತಾನೆ ಯಾರ ನೋಟಿನ ಸೀರಿಯಲ್ ನಂಬರ್ನ ಲಾಸ್ಟ್ ಡಿಜಿಟ್ಸ್ನ ವ್ಯಾಲ್ಯೂ ಮೊತ್ತ ಅದಷ್ಟು ಕಡಿಮೆ ಇದೆ ಲೀಸ್ಟ್ ವ್ಯಾಲ್ಯೂ ಅದು 000 ಬಂದರೆ ಪಕ್ಕ ನಿಮಗೆ ಪ್ರೈಸ್ ಅದರಿಂದ ನೋಟನ್ನು ನೋಡಿ ಸೀರಿಯಲ್ ನಂಬರ್ನ ಕೊನೆಯ 3 ನಂಬರ್ಗಳನ್ನು ನೋಡಿ ಅದರ ಮೊತ್ತ ವ್ಯಾಲ್ಯೂ ಕಡಿಮೆ ಆದಲ್ಲಿ 001 002 ಆ ರೀತಿ ಇದ್ರೆ ಒಳ್ಳೆಯದು ನೋಡ ಯಾರಿಗೆ ಅದು ಅದೃಷ್ಟ ಹೊಲಿಯುತ್ತದೆ 10 ರೂಪಾಯಿಯ ನೋಟಲ್ಲಿ ಮಾತ್ರ ಬೇರೆ ನೋಟಿಗೆ ಬಹುಮಾನ ಸಿಗುವುದಿಲ್ಲ ಇದ್ರೆ ಎಲ್ಲ ವಾಪಸ್ ಇಡಿ ನೋಟಿ ಇಲ್ವಾ ಎಷ್ಟು ವ್ಯಾಲ್ಯೂ 001 ಆಯ್ತು ನನ್ನ ಪಾತ್ರ ಹೆಚ್ಚಿ ನನ್ನ ಏರ್ನ 000 ಇತನ ಬಂಡ್ಲೆ 000 ಇತನ ಬಂಡ್ಲೆ ಅಡಿಗೆ ಮುಗಿಯಲು ನಿಕ್ಲಿ ದಮ್ಮು ದಪ್ಪನ್ ಲೆಕ್ಕ ಮೆಡಿಸಿನ್ ಪಾಡ್ದು ಕೊರಿಯರು ದುಃಖ ಸೀರಿಯಲ್ ನಂಬರ್ ಏನಲ್ಲಿ ಬರ ನೋಟ್ ಕೊರ್ಲಕ್ಕ ಈ ನೋಟನ್ನು ಭಾರಿ ಜಾಗ್ರತೆ ಡಿಲೆ 616001 ಸೀರಿಯಲ್ ನಂಬರ್ 616001 ನಯರ್ನಲ್ಲಿ ಜಪ 000 बस बाइक चाहते हैं लौंडा टांड इनाम लोगों को दूसरी गुणिया साथी पड़े था
नन्हे कोणी नान ओके नंतर तुझी बायक केळांत इनाफ जाता एस कोणी नान्हे कोणी नान एस अनाउंस करी येता डिक्लेअर करी येता या गेमांत विजय जाला तुझी बाय अभिनंदन तुका आणि आता एक नाच डेलिशा एस तुझे तावन आम्ही पळोवन कशी व्हरता आमी तुम्ही सकल आवडतात गे सकल बसता सकल बसी येता सकल बसतात ते बसतात गे ते बसला ते बसयात येस ओके ओके ते बसा जालो पिसो उलोयता उलोयता मोग जालो असो आपणाक वार म्हणून दिलो लोबर वासो म्हाका फटयलो रे आयकात कसो तेका जारी म्हाका सांगोक ना ताच्या घोवांनी एक दीस आमकां सांपडायलो म्हाका अशें घडत म्हूण हांवें चिंतूंक ना म्हज्या घोमट्याक धरून गुडायलो म्हाका पडयलो बरोच काडायलो पोटांनी शेकायलो म्हाका पडयलो बरोच काडायलो पोटांनी शेकायलो Rosalina हवा हवा ए हवा खुशबू लुटा दे कहाँ तुली जुल्फ बता दे और उसका पता दे जरा मुझको बता दे मैं उससे मिलूंगा एक बार मिला दे यार मिला दे Kabar pun ngora muslim Suglago Mast malaika Nina nodi everybody sust malaika Mast malaika zabardast malaika Nina nodi everybody sust malaika
कसो जालो ना असं बरो जाला कोण असं आवाजी ना दंबे ना भुरग्या बेजार जाता या डिलिशा हांगासर राव नास बरो जाला ना एक पण विसील घालून तर विसील घाला पळय आतां प्लेट आसा कोणाची विसील ना ताळयो ना विसील घाले अभिनंदन तुका बरो नाच सादर केल्ल्या देव बरें करूं आनी एक नाच आसा आमचे जिनिशा सादर करता ताच्या पयलीं एक खेळ आसा जिनिशा राव गेम सिंपल आसा पयलो कुंभकाराचें कार्य म्हणटा ना धार्मीक कार्य समणे हय एक धार्मीक विशयाचेर एक व्यक्त जाल्लें एक सवाल कोण सारकी जाप दिता पळया दुखी साहेबीन नांव आयकलां दुखी साहेबीचे वय थोडे म्हणे म्हणचे आसा कळ्ळें दुखी साहेबीनी बरें म्हणून ओके आर्येक इगर्जेंत दुखी साहेबीचे फायनल आसा गी इमाज आसा गी आर्येका इगर्जेंत दुखी साहेबीचे फायनल आसा आर्येका इगर्जेंत थोड्या इगर्जेंत परगेचे पात्रोन जावन तो मान इगर्जेंत मेळटा आतां म्हाका सांगाचें कोण दुखी साहेबीचे फायनल खंयसर आर्येका इगर्जेंत आसा पळय कितल्या जाणांक गुत्ता पळय आमी भक्तीका न्ही म्हूण सांगना इगर्जेंत दिश्ट भोंवडायल्यार खंयसर दुखी साहेबीचे फायनल ह्या इमाज पळोवंक मेळटा कांय तरी खबर आसा ना चिंतूंक पडली ना गे पुढे आता दुखी साहेबीन म्हळ्यार कशी आसा घेवन एक सवाल दुखी साहेबीन येस काही बेळा न्ही आर्येका इगर्जेंत आसा तुज्या इगर्जेंत आसा म्हज्या इगर्जेंत आसा आर्येका इगर्जेंत आसा वय वय समा कोण सांगता पळय लागी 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 आनी कोण समा पळय पळय इल्लें बरें वळटे आसा येस नांव तुजें प्रवीण कुर्सो वाट करजमान करता जेजूची कूड मोरयेच्या उस्क्यार खंयचे ते सवांत 12 ते सवांत जेजू कुर्सार प्राण करता 13 सवांत जेजूची कूड मोरयेच्या उस्क्यार आणि ते दळा मोरी दुकान गळयता पुताची निर्ची कूड आपल्या उस्कार घेवन आणि त्या सवांत वय आमी म्हणटा दुखी साहेबीन मोरयेचे दूख थंयसर दळांत देंवता प्रवीणान चक्की जाप सांगल्या येस दंतोड्यो दिव्यांगी खुशी जाली आमकां इल्ले तरेचे विशयी जाण मेळ्ळें आसल्यार बारीक बरी उरले पूर आमकां वत्त आसता येस आनी आतां जनिशा तुजो वेळ ल्हानसो नाच आमकां मनोरंजन दिवच्या खातीर आतां हांगासर ते नाचान आमकां संतोश भरीत करता
मध्ये चालला जातो तर ऑलरेडी उशिरा आला यो मोठे म्हणला मी कसले रे कमी सांगू का मम्मीला तू बनतो शाळा माझी सासू तुझी मदर हे माझी होणारी हमसफर आय लाईक युअर ब्युटी आय लाईक युअर फॅशन तुझ्यावर थांबून माझी नजर एक नंबर तुझी कंबर हाय चाल शेकी शेकी हाय किती सुंदर तुझं डिंपल जे पाहिजे ते घे एक नंबर तुझी कंबर हाय चाल शेकी शेकी हाय किती सुंदर तुझं डिंपल जे पाहिजे ते घे राव जिनी ससन आज कसं झालं आता आता काही ना दोन ताले जरान दे तुमच्या ताळ्यांक राखून असा राव दोघां भुरग्यांनी ना सदर केलो गेम भुरग्यांक मात्र वडिलांक ना 10वे क्लासी भितरल्यांक मात्र ह्या गेमान अंटेर जावं वडिलांक विसील घालूंक वता आसा कितले जरा वडिलांनी भुरग्यांक विसील घालून शिकयलां पळय ल्हान भुरगें 10वे क्लासी भितरली कोणा विसील घालूंक वता विसील घाला बरी विसील कोणाच्या भुरग्या ताणो आयको मेळटा तांकां एक इनाम आसा पळय भुरग्यांक मात्र वडांक ना पळय वडिलां घालतात भुरगीं आमी भुरग्यांक खाले पळय कोणी ना भुरगीं विसील घालूंक येना रे प्राइज आसा कोणी घालना गे कोणाक विसील घालूंक येना गे काल्यांक समान घालीचे प्राइज मेळाचे घालीचे वडिलांक घाल्ले ना भुरग्यांक मात्र पळय कितलीं भुरगीं विसील घालता पळय आतांची भुरगीं मोबायल सोडला उरल्या खंयचेय ना कोणाक येना वडिलांक दिता गेम या विसील घाल पळय तें घाल्या समान पळय विसील विसील म्हळ्यार विसील बरें आसाचे जायना आनी कोणा ಇಲ್ಲ ಸೊಂಬೆ ಗಲ್ತಲ್ಲ ಸಮಾಂಗಲಿಚೆ ಆಗಲ್ ದೋಸ್ತಂಗೆಲ್ಲ ಒಣ್ಣ ತೊಂಡಾಗ ಬಟಂಗಲ್ ಗಲ್ತ ಒಣ್ಣ ಬಡ ಮೈಕ್ ಜಾಯಿಗೆ ಆಗಲ್ म्युझिक ऑफ करा नांद विसील गल तशी पडायचे विसील कोणी नांदगे 14 ವರ್ಷದ ಉಲೈದ ಜೋಕ್ಲೆಗೆ ಮಾತ್ರ ಪ್ರಾಯದಕ್ಕೆ ಲಗಿಚ್ಚಿ ಪ್ರಾಯ ಎಸ್ कोणी नांद एकलो मात्र आसा कोणी नांद भुरगे बारी बंगा आनंद ये रे तर ना लेस गेले ओके काल कुकूल बोलचे पहिल्या कुकूल बोलतले वय आता कुकूल गेल्या आता मोबायलान कॉल दिवचे पण तुझी बीत एक विसरल शाबास नाव काय किरण किरण बस सर कंडक्टर पक्का किती असं किरण घट्ट कंटाळले रे हांगे कुशल झाले तरणाट हें बरें शिकयचे यस मागीर प्राइज दिता थँक्यू पयले कुमगार सविल्लें रिवल म्हणटा वडील हांवें गायन केलें म्हाका देवान आनी एक तालीम दिला बरें केलो नाच सादर करता आनी आतां ह्या मंचेर रिवल तसो नाच सादर करतना आमी सगळं पळोवया ताका आमी उत्तेजन दिवया यस Worship your holy name. The sun comes up, it's a new day dawns. It's time to sing your song again. Whatever may pass and whatever lies before me,
पसंत ना असं खुशी जाऊ ना पसंत जाऊ ना जालो 2 ताळे दिवयांगे येस खुशी जाली तो नास आमकां पळोवन अकरासो गेम मोबायलाचो गेम मोबायला सगळ्या लागीं आसा देखून जे कोणा लागीं मोबायल आसा ते मोबायल हातान घेया सेटिंगा वसा थंयसर सकयल एक कार्ड डिजिटल वेलबिंग आनी पॅरंटल कंट्रोल म्हण आसा ताका प्रेस करा डिजिटल वेलबिंग पॅरंटल कंट्रोल म्हणून ओके आज तुम्ही मोबायलांत करशिल्लो वेळ थंयसर दिसता पळय कोणें सड्डू वेळ मोबायलांत करचो लागीं म्हणून डिजिटल वेलबिंग पॅरंटल कंट्रोल पंत व्हडले सर्कलांत फेसबुकार कितलो वेळ फोनाक कितलो वेळ व्हॉट्सॅपार कितलो वेळ आनी एक तांचो कळटा पळय टोटल वेळ टायमींग सर्कलाचे भितर आसा कोणा 7 वरां संजेची न्ही कितली 7 वरां गे 7 hours मोबायलान खाली 7 वरां मात्र गे 7 hours 12 minutes ताच्या आसा लिडिंगार 7 घंट्याचे घेसन मोबायलान कोणी ना ती मोर दॅन 7 hours कितले कोणी ना आयच्या दिसा मोबायलांत तुमी करशिल्लो वेळ तांचो कळटा सिंपल कितले 1 घंटो गी 3 hours 1 hour उणें कोणाचें नाका सड्ड कोणाचें पळय उणें म्हळ्यार तें कांय पळय तें गुगल मॅप गेल्यार तें कावंट दाखयता ना गे 7 घंट्याचे गी सड ओके या दुसऱ्यान दिजे गी ओके लिस्टाचे दिजे गे दुसऱ्यान ताका नाका लिस्ट पण लिस्ट कोणें टायम मोबायलान करशिल्लो एकल्यान सांगलें लिस्ट उणो वेळ मोबायलान करशिल्ली कोणी आसा ते पळय 1 घंटो कितले 39 minutes ओ 39 मिनटां मात्र आज मोबायल पळोवन पुरसोती ना पिल्ली गिनून बळय लॉक काडिये गे कितलो वेळ बळय येस 39 minutes आनी तांतूय सड्ड वेळ फोनाक घेत मागीर व्हॉट्सअप इल्ले मागीर उरल्याक इल्लेशें ओके 39 minutesच्या घेवन वेळ कोणूय सोना खरें ओके 39 कितले 6 minutes कल डिलीट केलें कितें ओके मोबायल पाड जाला हांगाय हय फाल्यां शॉपाक व्हरचें पडटा 6 minutes मात्र मोबायलांत करशिल्लें दाखयता आनी फोन इल्लेसो वेळ केला ओके 6 minutes ताच्या की कोणी ना ओके तुजें नांव आं तुजें कितलें हें दाखय पळय लॉक काडिचें न्ही येस एक पटी परत बायच्यान सेटिंग 10 minutes तुझे 6 minutes तुझी 13 मिनटां तेची 6 मिनटां ओन्ना नाव आयन बायक आज मोबायल पळोवंक पुरसत नातली बिजी जाले आनी 6 मिनटां मात्र मोबायलांत तिणें कसिल्यान देखून तिका इनाम मेळच्या वखदां 2 ताळी दिव्यांगी सगळ्यां जाणां आपणाक प्रायज मेळयलें सगळ्यां जाणां प्रायज यस विसील गेलोंको हुशार प्रवीण दट्टो भैया यस आणि आमची रोजी बाय
क्या प्रवीण दट्ट दीदी and jubilation. I want the world to know I'm happy as can be. Who would believe that I could be happy and contented? I used to think that happiness hadn't been invented, but that was in the bad old days before I met you. When I let you walk into my heart. Congratulations and celebration when I tell everyone that you're in love with me. Congratulations. सगळ्यांचे तांकां अभिनंदन पटोवंक सांग आतां ल्हानशें काम दिवया दोन टोळयो जोरान तांकां उल्हास पटोवंक सांग. Thank you. कार्य अपूर्बायन जावंक सभारांनी सहकार दिल्लो आसा. सभा दिसांची तयारी ह्या कार्या फाटल्यान आसा. आदर्शिल्ल्या सुदारशिल्ल्या सांगत दिल्ल्या अर्येकल्यान कुटुंबातर्फेन उपकार दवरच्यान देव बरें कर म्हणल्या उतरां बराबर आतां हरिशाल आमचे मुखार. A very good morning to one and all gathered here. तुमकां सोमेस्ताक देव बरो सांज हांव मागता. रिवराच्या पयले कुमगाराक संदर्भी हजर जाल्ल्या तुमकां तशेंच ह्या कार्या फाटल्यान वावट काडल्या सोमेस्तांक देव बरो करूं म्हणून उपकार आटेमच्याक हांव रिशल रोड्रिगस तुमचे मुखार उबी आसा. देव बरें करूं म्हूण विगार बापाक पयले फावटी रिवलाक जिसूक सेव कुमोग केल्ल्याक तशेंच कुमगाराची दोतोन शिकयल्या सिस्टर सविताक देव बरें करूं म्हणटा. हांगासर सोबीत वेदी सोबयल्या डेकोरेशन केल्ल्या आयसिरी इव्हेंट विनीत हांचो हांव उपकार बावडटा. साऊंड वंदकसून दिल्ल्या वेलंकनी साऊंड सिस्टम हाशा देव बरें करूं म्हणटा आनी डीजे प्ले केल्ल्या तुमकांय हांव उपकार बावडटा. प्रितिका कॅटरिंग हांचो रुचीक आनी दोशी जेवण तयार केल्ल्या खातीर हांव उपकार बावडटा. आयच्या कार्या बऱ्यान चलोवन व्हरूंक सगळे सुदारसून वेल्ल्या एमसी नोयल अंकलाक देव बरें करूं म्हणटा. आयच्या दिसा म्हज्या भयणीक तशेंच आमच्या कुटुंबाक बरें मागोवन भलायकी मागल्या बिना आंटीक तुमकांय देव बरें करूं. आयचे दिसाचो उगडास सदांच उरोंक फोटो कॅप्चर केल्ल्या फ्लेवर अंकलाचो उपकार बावडटा. रिवलाक सारक्या वाटेन चलोवंक कुमो करच्या रिवालाच्या पदन मदन आप मायेचो बाप्पू मावशी आके मामा आनी काजिनचो हांव काळजा तावन देव बरें करूं म्हणटा. हांव उगडास करता देवदीन जाल्ल्या आमच्या आबाचो ससनोचो विशय मागता. साबार जाणांक आमच्या कार्याक कारणांतर हजर जावंक जावना. ताका लायव्ह स्ट्रिमींग केल्ल्याक हांव उपकार बावडटा. ह्या संभ्रमाच्या कार्याक प्रत्यक्ष आनी परोक्ष रितीन सहकार केल्ल्या सोमेस्तांक देव बरें करूंक तशेंच आमच्या डाडा मामा आपोवणेक फालो दिवन ह्या संभ्रमाक कार्याक हजर जावन कार्याचे सौभाग दोडते केल्ल्या तुमकां सोमेस्तांक रिवल आनी डाडा मामी तर्फेन एकाच उतरान हांव देव बरें करूं म्हणटा. हांव देव बरें करूं म्हणटा. प्रत्येक परत हांगासर आयल्या तुमकां सोमेस्तांक देव बरें करूं. भूक लागल्या म्हणून समान कळटा. थाळी पेटोवंक तूं आमकां बारी आळसाय. देव बरें करूं सोमेस्तांक. देशांतल्यान सगळो उपकार बावडलो. मगोचें नांव आपोवणें मेळ्ळां. मातशें सोमेस्तांक व्हरता मगोचें जेवण आयतें जालां. आयचे ह्या संभ्रमाचें अमृत म्हणून आमी सर्वणी तें स्विकार करचें. कांय तरी सोडून जाल्ल्या वेळार
आम्ही सुद्धा कुटुंबाची वडील सेवरेनबाई या अरे बुरखराम गिलबर्ट तुझ्या लागी माई उत्कर्ष छंब दिता कुटुंबातर्फे समेस्तांक जेवण आवडोवच्या समेस्तांक जेवण आवडा आयला म्हणटात दंताली दिव्यांगी गुरकरामा ऐका वाड्याकारांची एक फोटो काढूंक आसा देखून वाड्याकारांक इग्गी हांगासरांचे एका फोटो सांगात दिवचो आनी उपरांत तुमी जेवणाक वचूंक अवकाश करून दिता बरा णव जावनांत इग्गी जेवण दिलां देखून वाड्याकार इग्गी आपला वाड्याकार इग्गी एक फोटो काडया ग्रुपाची येस वाड्याचे फोटो इग्गी व्हडले काडचे आसले पण मागीर काडटा म्हण सांगिल्लें 18 कुटुंब ह्या वाड्यांत आसात समान उत्त आसा पूण सगळे आपला बराच वाडो निश्चित धाडटून 13 वर्सां दुर्कार जावन सेवा दिल्या आनी सेवा मानून घेवन तुमी आयल्यात पळया वाड्यांत कार्य ल्हान या व्हड खंयचेय जावं सगळें आमी येता आनी तें आजारपण हांगासर पळोवंक जाय पळया बरकी कोणी दिसना वाड्याची मग थंयसर जेवणाचे काउंटर प्रितिका केटसनी उक्तें गेलां घेवन तुमी जेवणाची बशी जाय ते दिवशी तुमचे सुद्दां काउंटरच्या फाटल्यान थंयसर दवरलां तें तुमी वापरचें हय विश करा मागीर जेवणा वसा तर सगळें बऱ्या रितीन जाता एकच काउंटर देखून सुदारसून व्हरा तिकडे आयली वाड्याची एक स्वीट स्माइल कोणी येवन प्रवीण येवन आमी आयलो वाड्यात भायर आगीवन कळ्ळें म्हाका एस नाणेरला पिदाय येवन तुजेर आतां ताका पळया आल्बमान तो बरी करून फ्रेम घाल एस आयलो ओके झाले घेऊ फोटो यस दे बरें करो आनी आतां तुमी अरी एकल्यानी उठून मुखार येवन भुरग्यां बसावन दिव फोटो करूंचे वाड्याकारांनी विश करून वचूंक आसा यस भुरग्यां विश करा थंयसर एक फॅन आसा काउंटराच्या लागींच देखून त्या फॅना लागीं इल्ली जागृत करा जेवण घेवन फाटी येतना फॅन ऑफ केला पळय बरें भद्रती डिस्टंट या भुरग्यां विश करा फोटोग्राफा उपरांत जेवणा वसा एकच काउंटर त्या कुशीन येयात येना आयल्यार इल्ले समस्या त्या कुशीन लायव्ह स्ट्रिमींग आसा हय सेरेनबाईची भुरगीं थोडी येवनात परगंत आसा तांकां कार्य पळोवंक जाय देखून लायव्ह टेलिकास्ट ते आसा सांगात दियात येता आसतना कुटुंबासंगी आयल्या फॅमिली फोटो काडूंक साथ जाता देखून सांगता कुटुंबासंग येयात भुरग्यां विश करात वडिलांक विश करात फोटोग्राफान सांगत दियात
पायजणांनी झिलमिल त्या स्वरांनी पावसात धावच्या पावलांनी आज भिजयला स्पर्शान भोगणाच्या थेंब्यांनी मोग परत जागयला कोणशानी पुढच्या त्या थेंब्यांनी खेळच्या पायजणांनी झिलमिल त्या स्वरांनी उगडास तुझो वळता गोशिरानी रूपणी तुझी सोभल्या ध्या दोळ्यांनी विसरूं कशे खेळते भुरग्या पोणी घेऊन हातात हात पावशिल्या दिसांनी पावसात थेंबे ते देवतात आज म्हज्या गालांनी रक्तां भिजोन गो तुका उक्त्या ह्या दारारी पुढच्या त्या थेंब्यांनी खेळच्या पायजणांनी झिलमिल त्या स्वरांनी पावसात धावच्या पावलांनी आज भिजयला स्पर्शान भोगणाच्या थेंब्यांनी मोग परत जागयला कोणशानी मोग 4 दिसांचो तो केलो आमी वाडलो गुटान आमच्या 2 काळजांनी करता इजहार मोग तो आमचो पुणी बुडता आवाज शिरंधारी पावसांनी भोंवता सोदून गो तुका उच्च्या वादळांनी ताळो गो तुजो खेळता पावसाच्या थेंब्यांनी पुढच्या त्या थेंब्यांनी खेळच्या पायजणांनी झिलमिल त्या स्वरांनी पावसात धावच्या पावलांनी आज भिजयला स्पर्शान भोगणाच्या थेंब्यांनी मोग परत जागयला कोणशानी
नागेबान आबोलेंगे तुझे मोळगलस्ताना आसतारान फोरसान म्हज्या रावगे ससनाची हो दर्याक आतां नाबिरांत बुडतेची आबोलेंगे तुझे सूर्यातिशे नागेबान तेंबे तेंबे अशे पडता केसांचेर उमे उमे कशे दितात गालांचेर तेंबे तेंबे अशे पडतात केसांचेर उमे उमे कशे दितात गालांचेर रंजीन नाचता मन पिशें कळना कशें गायन करता अशें रिमझिम ताळाक नाचता मन पिशें कळना कशें गायन करता अशें Don't kick no line.
आलो दिन जेन्ना काळजांत फुटलो मुंग सुता गुटली तुझे दिन उबय म्हाका हांव सरंग हांव सरंग हांव सरंग हांव सरंग पावसाचे पयले पावले पृथ्वीर पवले थकलेले पाचवे पावले उर्बेन तोवले सुकून गेलेली माती पाचवी आंकर फुटताना रुखा झाडाच्या पानार देव घालता उडकाणा ये मोघा या खिणा राखो वेलना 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 When you walk around, I can feel love. When you touch me, I can taste love. Something in my soul just cried, come around, you're my true love. Kankana Kintana Kite munta somzana Lagi apoy tadgay kunzana Zan zan paizana Gun guntana Kite gaita somzana Sangi apoy tadgay kunzana Sangi apoy tadgay kunzana Bogna che paule Jiva jiv dim paule Pernia hya kuditल्या उमाळ्याचे शिवर वाळले बगडाचे पावले जीवाक जीव देव पावले तरण्या ह्या कुडींतल्या उमाळ्याचे शिवर वाळले
मोवा वाळू स्पर्शांत तुझ्या दोवा कळो ओंठार तुझ्या मोवा वाळू स्पर्शांत तुझ्या दोवा कळो पावल्यान तुझ्या विजय म्हाका बावल्यान तुझ्या लिपय म्हजी दुखां पावल्यान तुझ्या विजय म्हाका बावल्यान तुझ्या लिपय म्हजी दुखां येवच्या सणवारा म्हाका मेळ दनपारा राखून रावला हांव वालेन्सिया सदय नासतना घडाय करी नासतना मेळ म्हाका सुका नासतना येवच्या सणवारा म्हाका मेळ दनपारा राखून रावला हांव वालेन्सिया सदय नासतना घडाय करी नासतना मेळ म्हाका सुका नासतना Elvira, Elvira, tu nastan जाला हांव विरा Elvira, Elvira, tu nastan जाला हांव विरार तामशे गाल तुझे फुगऱ्या तोंडाचे पळोवंक ते अपुरबायेचे सदा न्हीद आतुरायेन पळोवंक तुका ते राखून रावल्या दोळे हे म्हजे तामशे गाल तुझे फुगऱ्या तोंडाचे पळोवंक ते अपुरबायेचे सदा न्हीद आतुरायेन पळोवंक तुका ते राखून रावल्या दोळे हे म्हजे Elvira, Elvira, tu nastan जाला हांव विरा Elvira, Elvira, tu nastan जाला हांव विरार लजे नाका गो भाई राखय नाका गो लोकाक बाय उजो लाई गो बाप्पा कडे सांगो वचून जावून ताका सोदला मो सोदचे नाका दुसरे कोणाय गो लजे नाका गो भाई राखय नाका गो लोकाक बाय उजो लाई गो बाप्पा कडे सांगो वचून जावून ताका सोदला मो सोदचे नाका दुसरे कोणाय गो Elvira